फाटले वर्सभर ही कला अकादमी सामकी गाजता ती तिचेर कोट्यांनी रुपया मोडून केल्ल्या नुतनीकरणाक लागून। मात तो वेगळो विशय। आतां आमी एका वेगळ्याच विशयाचेर उलयता। हो कला अकादमीचो तिकेट कावंटर। कला अकादमी सुरू जायत सावन ते आतां मेरेन हे तिकेट कावंटराचेर नाटकां, तियात्रां आनी हेर कार्यावळींच्यो तिकेटी मेळटात। सकाळी 10 ते दनपारां 12:15, सांजे 4 ते 6 वरां असो। सद्याचें युग हे डिजिटल काळा प्रमाणे बदलपाची गरज आसा अशें खूद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सांगता। मोदी आयिल्ल्याक प्लास्टीक मनीचो वापर बरोच वाडला। अशें आसतना कला अकादमीचे हे तिकेट कावंटराचेर गुगल पे, फोन पे वा कार्डाचो पर्याय आजून कित्याक आयलो ना असो प्रश्न सगळ्यांक पडला। आतां ही जाणटी बायल जावन आसा वृंदा कांबळे। कला अकादमीन जी नाटकां, तियात्रां जातात तांच्यो तिकेटी कला अकादमी वतीन ती विकता। हे कामा खातीर तिका कला अकादमी सामकें उणें मानधन दिता। डायरेक्ट म्हाका ऑफिसान कॅशूच भरपाची, ऑफिस घेता म्हणून म्हाका तिकेटीन घेवंक मेळना। तुमी तिकेट्स घेयना? हांव फक्त तिकेटीन म्हाका कॅशूच घेवची पडटा आनी ती म्हाका ऑफिसान कॅशूच भरची पडटा। ते गुगल पे तेंच्यांनी करूं येता, कित्याक जे पार्टी हाडटा न्ही तांकां करूं येता, तेंचे कडेन आसा गुगल पे, तेंच्यांनी घेवं येता। हांव घेयना, फक्त कॅशूच। पयलींच्यान कॅशूच घेता, पयलीं पासून। गुगल पे बी ना, गुगल पे केन्ना घेवंक ना। फक्त हे दुसरे कोण हाडटात न्ही तियात्र हे भायले शो ते गुगल पे घेता, कित्याक सांग तेंचे कडेन तशें आसा न्ही, तांकां घेवंक मेळटा, तेंच्यांनी डायरेक्ट घेवं येता आनी हांव तांकां सांगता तेंचो नंबर, तेंच्यांनी घेवं येता। तिकेट मागीर ते विकतात, ते दितात, कित्याक तेंचे कडेन तिकेटी आसता। सकाळी 10 ते 12, 12:15 पर्यंत आसता आनी सांजचे 4 ते 6। 4 ते 6। तेच्या नंतर तियात्र बी कितें नाटक आसलें जाल्यार कंटिन्यूस 8, 8:30 पर्यंत आसता। आयज आमी आसात कला अकादमी गोवा हांगासर आनी कोट्यांनी पयशे म्हणून कला अकादमीचें आतांच रिनोवेशन जालां आनी आतां कला अकादमीन वेगवेगळे प्रोग्राम्स, वेगवेगळीं कॉम्पिटिशनां, वेगवेगळे इव्हेंट्स हांगासर जाता। जाल्यार लोकांची एक तक्रार आशिल्ली की कला अकादमीचो जो कावंटर आसा त्या कावंटराचेर डिजिटल पेमेंट करिनात। जाल्यार आमी हांगासर आयली ह्या लोकां कडेन उलोवन, हांगासरले जे कावंटरार लोक आसा तांचे कडेन सुद्दां उलयली। जाल्यार तांचें मत अशें आसा की आमी पयलीं साकुनूच डिजिटल पेमेंट करिना, आमी कॅशूच पयशे घेता। जाल्यार लोकांचें एक मागणी आसा की सरकार म्हणटा की डिजिटल इंडिया करतलो आनी प्रत्येक कडेन आमी समज जर वचत जाल्यार डिजिटल पेमेंट हो सगळेच कडेन आसता, जाल्यार तसोच डिजिटल पेमेंट कला अकादमीच्या कावंटराचेर सुद्दां आसचो अशी लोकांची मागणी आसा। त्याच प्रमाणे लोकांची आनी एक तक्रार आसा ती म्हटल्यार हो जो कावंटर आसा तो 12 मेरेनूच हांगासर 12 ते 12:15 मेरेनूच आसता। सकाळची 10 ती 12:15 मेरेन कावंटर ओपन आसता। ताचे उपरांत समज जर येत जाल्यार तांकां तिकीट्स काडपाक मेळना। ताचे उपरांत सांजची 4 ते 6 मेरेन हो कावंटर ओपन आसता। जाल्यार लोकांची एक मागणी आसा की आमकां समज जर आमी थोडो जरी लेट येत जाल्यार आमकां हांगासर दुसरे दिसा येवन तिकीट काडची पडटा, तो सुद्दां टायमींग थोडो चेंज करचो, डिजिटल पेमेंट कला अकादमीन करचो अशी लोकांची मागणी आसा। बेगिनाच बेगीन सरकारान हाचेर लक्ष दिवन कला अकादमीन सुद्दां डिजिटल पेमेंट करचें। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव वर्षा आश्वेकर।